आयज जायते लोकांक खबर ना नीट वाट खंयची, सारकी वाट खंयची, सोर्गीची वाट खंयची आनी जिवंत आनी खऱ्या देवाची वाट खंयची. मोगा बाबणानो, आयज आमी दुसऱ्या सामुएलाच्या 5व्या आविसरान पावलोले आसात आनी हो 5वो आविसर खूब म्हत्वाचो जावन आसा अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. तर ह्या सुवातेर आमकां दिसता की इस्रायलाच्या सगळ्या वंशाच्या लोकांनी आपणाचे मनीस दाविदा कडेन पाठयले. ते म्हणूंक लागले, आमी तुज्या आडामासाचे जावन आसात आनी हें खरें जावन आसलें. हें जे ताचे भितर झूज चालू आसलें तें खूब वायट जावन आसलें. म्हाका अशें दिसता की सगळ्याहून वायट गजाल जर खंयची ह्या देशांत जाली तर ती तांच्या भितर घडोवन आयलोलें युद्ध म्हणजे झूज. जर ह्या युद्धा कडेन बारीकसाणेन आमी पळयलें तर अशें दिसून येता तांणी तांच्या भितर केल्ली दुस्मानकाय म्हणजे तांच्याच पांयाचेर तांणी कुराड मारून घेतलेली अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. जरी त्या सुवातेर गुलामपण चलतालें तरी तें युद्धा शिवाय तांणी पयस करूंक जाय आसलें. हे जे लोक आसले ते जाणवाय नासलोले आनी येवजून पळयनासलोले लोक जावन आसले. तांणी तर त्या राष्ट्राक व्हड संकश्टान उडयल्ले आसले आनी त्याच पासत असले लोक म्हाकाय अजिबात आवडनात. हांव तर असल्या लोकांची परवाच करिना. इस्रायलाचें राष्ट्र 7 वर्सां तांच्या भितर झुजतालें आनी आतां तें सगळें राष्ट्र दाविदाच्या सत्ते खाला आयिल्लें आसलें. दावीद तांचो राजा जाल्लो आसलो. जरी ही आनंदाची आनी खुशालकायेची वेळ आसली तरी जेजूच्या येण्याची वेळ आनी राज्या संबंदी कळीत करता. हे जे इस्रायलाचे वंश आसले तांणी दाविदाक राजा म्हूण मानून घेवच्याक बरोच वेळ लायलोलो आसलो. खरें पळयल्यार तांणी केन्नाच ताका वळखून घेवंक जाय आसलें, पूण तांणी ताका वळखून घेवंक नासलो. आतां इस्रायल राष्ट्र बरेंच व्हड जाल्लें आसा अशें आमकां पळोवंक मेळटा आनी तांच्यो सगळ्यो गरजो भागलेल्यो आसात आनी बरीच गिरेस्तकायी ते आतां सांबाळूंक शकलेले आसले. म्हणजे तांकां बरीच गिरेस्तकाय फावो जाल्ली आसली. दाविदान जेन्ना इस्रायलाचेर राज करूंक सुरवात केली तेन्ना तो 30 वर्सांचो आसलो. सुमार 7 वर्सां 6 म्हयने ताणें एकूच वंशाचेर राज्य केल्लें आसलें आनी तेंय हेब्रोन ह्या सुवातेचेर. आनी उपरांत तो जेरुजालेमांत रावूंक सगळ्या इस्रायलाचेर राज करता आनी तेंय 33 वर्सां. ताजें सगळेंच राज करणारी जीं वर्सां आसलीं तीं 40 वर्सां 6 म्हयने. दावीद आपणाची राजधानी जेरुजालेम ह्या सुवातेचेर व्हरता. दावीद आपणाची राजधानी हेब्रोनांतल्यान जेरुजालेमाक व्हरून बळवंत अशी करता. दुसरें सामुएलाचें पुस्तक 5वो आविसर 6वी आनी 7वी वळ आमी पळोवया. ह्या सुवातेर अशे तरेचे कांय लोक दिसतात की ते दाविदा बरे भशेन वळखतात की तो बरो राजकारणी मनीस, बरो झुजारी आनी बळवंत म्हूण. आनी सगळ्यांहून म्हत्वाची गजाल म्हणजे तो देवाचो मनीस जावन आसलो. मोगाळ भावणानो, जायन हें दाविदाचें सगळ्यांहून चड आवडीचें ठिकाण जावन आसलें. ही सुवात त्या शारांतली सगळ्यांहून उंच सुवात जावन आसली. खरें पळयल्यार दाविदाच्या दिसांनी जेरुजालेम हेब्रोन ह्या सुवातेहून सकयल आसलें. जमनीचो सोद घेणाऱ्या लोकांक हाचो पुरावो सापडलेलो आसा.
आतां ह्या काळांत आसलेले जेरुजालेम शार जायन पर्वताच्या वयल्या सुवातेचेर आसा. त्या सुवातेर दाविदाचो राजवाडो वो घर आसा. उपरांत जायनाच्या सकले वाटेन मंदीर बांदलेलें आसलें. दाविदान ह्या सगळ्या वस्तूंची निवड केल्ली आसली. जेरुजालेम दाविदाचें शार जावन आसलें. दाविदाच्या चडशा स्तोत्रांत तो जायन पर्वता संबंदी आनी जेरुजालेमा संबंदी बरयतना आमकां वाचूंक मेळटा. जरी तें दाविदाचें मोगाचें शार आसलें तरी तें म्हज्या मोगाचें शार जावंक शकना. दाविदाची येवजण आनी आमची येवजण एक जावंक शकना. पिलातान त्या शाराक केदींच मानून घेतलें ना. तो फकत परबेच्या दिसाच त्या शारांत वेतालो. म्हणून जेन्ना जेजू क्रिस्ताक धरलो तेन्ना तो त्या सुवातेचेर आयलो. कारण तो त्या सुवातेर पास्काची परब मनोवच्या पासत आयलो आसलो. आनी जेन्ना पास्काची परब सोंपली तेन्ना तो कैसरियाक आयलो. जो पर्यंत आमचो आनी पवित्र पुस्तकाचो संबंद आसा तो पर्यंत जेरुजालेम ही ह्या पृथ्वीवेली एक व्हड राजधानी जावन आसा. आमी तर सदांच त्या सुवातेचेर रावचे नात, तर नव्या जेरुजालेमांत रावतले. ज्या सुवातेर पृथ्वी परस चड सगळ्यो सोयी आसात. ह्या सुवातेर आमी लक्षांत दवरूंक जाय तें हें की दाविदान जेरुजालेम सोडलें ना. तें सगळें आपणाच्या हातांत घेतलें. ताणें दोंगरावेली सुवात वेंचून काडली, सकयली न्हय. मोगळा बाबणानो, जायते फावटी आमकांय सोजमो ना की ह्यो गजाली कित्याक घडल्यो आनी कश्यो घडल्यो. पूण हें घडच्या पासत देवाचोच हात आसलो आनी देव सदांच आपणाचे जाणवायेन सगळें करतालो. पयलीं दाविदान पर्वत म्हणजे दोंगर घेतले आनी उपरांत ताणें शार घेतलें. दुसरें सामुएलाचें पुस्तक 5वो आविसोर 10 ते 12 वळींनी आतां आमी पळोवया. दावीद आतां उंचले सुवातेचेर पावलोलो आसलो आनी देव ताच्या सांगाता आसलो. सोराच्या राजान ताका वळखलो आनी ताणें दाविदाशी कांय येवजण्यो केल्यो आनी राजाचें घर बांदचे पासत गवणे आनी सामोन धाडून दिलें. ह्यो सगळ्यो गजाली सोज जावन आसल्यो. जें कितें दाविदान केलें तें सगळें देवान मानून घेतलें. पूण जायतीं बायलां जेन्ना दाविदान केलीं ती मात देवान मानून घेतली ना. आनी ताकाच लागून दाविदाच्या पुताच्या वेळार म्हणजे सोलोमोनाच्या वेळार राजाचे कुडके जावंक पावले. जायते फावटी मनीस जायत्यो चुक्यो करतात आनी देव त्या वेळार म्हणटा हें चूक जावन आसा. वो आख्खो संवसार देवानूच रोजनेक हाडलेलो आसा. हें सगळें ताजेंच जावन आसा. ताणें तें आपणाच्या येवजणेन तयार केल्लें आसा. जरी देवाचे कायदे मनशान बरे भशेन सजमले तर मनशाच्या जिवितांत शांती आनी समाधान येवंक शकता. मनशाचें जिवीत उत्तम जावंक पावता. देवान आमच्या जिवितांत व्हड कामां केल्लीं आसा ती आमी विसरतात. जेन्ना आमी देवाची कामां विसरतात तेन्नाच आमी सैतानाची खुशी करूंक पावतात. मनशाचो एक एक गोराबो आयज देवाच्या येवजणेन चलोंक जाय. देवाच्या खुशेन तो चलोंक जाय. आतां पळोवया 14 ते 16 वळींनी. ह्या सुवातेर दाविदाच्या 2 पुतां संबंदी सांगलेलें आसा. त्या संबंदी म्हाकाय कांयच खबर ना. पूण नाथान आनी सोलोमन हांच्या संबंदी तर कांय गजाली म्हाका खबर आसात. नाथानाच्या वंशांतल्यान जेजू क्रिस्ताची आवय जी मारी म्हणटात ती जल्माक आयलेली आसली. सोलोमना वरवीं जेजू क्रिस्ताचो जल्म जाल्लो अशें न्हय तर ताजे वंशावळींतल्यान जोझफाचो जल्म जावंक पावलो आनी नाथानाक कायद्यान राजा जावचो अधिकार आसलो. पूण
उपरांत सोलोमोनूच पातशाह म्हणजे राजा जावंक पावलो. जेन्ना दावीद सावला कडल्यान पळोवन वचून पॅलेस्टायन देशांत वचून रावलो तेन्ना आकीश ताका खूद आपणाचो असो मनीस म्हूण मानूंक लागलो. आतां दावीद आपणाच्या राष्ट्रा भितर वावुरतना आमकां दिश्टी पडटा आनी सगळ्या इस्रायलाचेर राजा जावच्याक ताका अभिशेक केल्लो आसा. पॅलेस्टायन सैनीक आतां ताका दोरच्या पासत भायर सरून आयलोले आसात. पूण पॅलेस्टायन पुर्जेक आतां जैत मेळूंक नासलें आनी ते परत आपणाच्या देशांत गेल्ले आसले. पूण उपरांत देवान तांकां दाविदाच्या हातांत दिल्ले आसले. दाविदाचें आनी पॅलेस्टायन लोकांचें केन्नाच शांतेचें जिवीत नासलें. ते केन्नाच शांतीन एकामेका कडेन वावरूंक नासले. मोगा बावडानो, इस्रायलांतली राजेशाही ही केदींच एकाच्या हातांत नासली. पूण दाविदाक आपणाच्या 30व्या वर्सा ताजेर हक्क मेवलोलो आसलो. ह्याच कामा पासत देवान ताका विचून काडूंक नासलो. ताणें 40 वर्सां इस्रायलाचेर राज केल्लें आसलें. तातूंतलीं 7.5 वर्सां ताणें हेब्रोन ह्या सुवातेचेर जुदाच्या वंशाचेर राज केल्लें आसलें आनी मुखार 33 वर्सां जेरुजालेम सगळ्या इस्रायल राष्ट्राचेर ताणें आपणाचें राज केल्लें आसलें. मोगा भावडनो, दाविदान आपणाच्या मनान कांयच केलें ना. ताणें सगळें देवाच्या आदारान केल्लें आसलें. देवानूच ताका सगळी जाणवाय दिल्ली आसली. देवाचेर विस्वास दवरतल्यान देवाच्या आदारान सगळें करचें पडटा. तरूच ताका देवाचो आशिर्वाद फावो जावंक पावता. दाविदान देवाचेर विस्वास दवरलो आनी देवाची बेसमां ताका फावो जाली. देवान ताका नीट वाट दाखयली. मुन्नेचें पुस्तक 3रो आविसर आनी 6वे वळीन अशें बरयल्लें आसा: तूं तुज्या सगळे वाटेन ताचो मान राख, म्हणजे तो तुजी वाट नीट करतलो. देवाचो आदार ताका कसो फावो जातलो? तर त्या पासत ताणें मागणें करचें गरज आसा. देवान ताका कसो जबाब दिलो हें आमकां सांगूंक ना. पूण देवा कडेन विनंती केली तर तो आमकां जबाब जरूर दितलो. आनी देवाचो जबाब हो खूब सुंदर जावन आसा. जोआचो 14वो आविसर 13वी आनी 14वी वळ आमकां सांगता: तुमी म्हज्या नांवान मागशात तितलें हांव करतलों आनी अशी पुता सोवे बापाक मोहिमा मेळटली. तुमी कितेंय म्हजे नांवे मागशात जाल्यार हांव तें करतलों. जेरेमियाचो 33वो आविसर आनी 3रे वळीन देव म्हणटा: म्हाका उलो मार, म्हणजे हांव तुका जबाब दितलों आनी तुका खबर ना अश्यो मोठ्यो गजाली हांव तुका उक्त्यो करतलों. देव आपणाची बासावणी केदींच मोडिना. आमकां आमच्या जिवितांत निर्णय घेवची गरज आसा. जर आमी देवाची खोशी करूंक पळयतात तर ती आमी करूंकूच जाय. 2 सामुएलाचें पुस्तक हाजो 6वो आविसर तर खूब म्हत्वाचो जावन आसा. कांय वळी आमी ह्या कार्यावळीन पळोवया आनी उरलेल्यो वळी आमी फुडल्या कार्यावळीन पळोवया. तर पळोवया पयल्या 3 वळींनी आमकां कितें दिश्टी पडटा. ह्या सुवातेर दावीद जायती गजाल करता, पूण ती चुकीची वाटेन. गाडयेचेर घालून ताणें कोराराचो कोश म्हणजे ती पेट जायनाक हाडचो यत्न केलो. कोराराचो कोश कसो हाडचो हें आमी गिनतीच्या पुस्तकांत शिकलोले आसा आनी तो आमी उखलून हाडूंक जाय अशें देवान तांकां सांगलेलें आसलें. खंयचे गाडयेचेर घालून तो व्हरूंक जायना आसलो. पवित्र सुवाते वेल्यान तांणी कशे तरेन हाडचो हेंय तांकां सांगलेलें आसलें. तांणी तो खांद्याचेर मारूंक जाय आसलो आनी उखलूनच हाडूंक जाय आसलो. आमी तर
हें शिकलेलेच आसा. फाटल्या आविसनांनी आमी तें पळयल्लें आसा. जर देवाचो कायदो मनीस मोडटा तर देव आपणाचो कायदो त्या सुवातेचेर लायता आनी देवाचो क्रोध तांचेर येवंक पावता. कोशाक दुसरो कोणूच हात लावंक शकनासलो. फकत याज्ञिकांनी तो आडूंक जाय आसलो. पूण जेन्ना सादे लोक ताका हात लायतात तेन्ना ते मरून वेतात. हेंय आमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. ज्या वंशाच्या लोकांक देवान तें काम दिल्लें आसलें त्याच वंशाच्या लोकांनी तें करूंक जाय आसलें. उपरांत दाविदान जसो जाय तसो तो कोश पर्वताचेर हाडलो. देवाचो कोश हाडटा आसतना दावीद खुशाल जालो आनी तो जसो वागलो त्या संबंदी ताचें वागणें आमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. आनी मिखलान ताका त्या सुवातेचेर नाखाल्लो आसलो. ताचें वागणें मिखलाक आवडलें ना. मोगाळ भावंडांनो, दाविदान जरी चुकीची वाट सोदून काडली तरी देवान ताका नीट वाट दाखयली आसली. आयज आमी खंयचे वाटेन आसात? आमी खंयची वाट चलतात? देवाची वाट चलतात काय आमी सैतानाची वाट चलतात? मोगाळ भावंडांनो, ज्या वाटेन आमी आयज चलता ती वाट सारकी आसा अशें आमकां दिसता, पूण ती सारकी आसा काय ना हें तांकांच खबर ना. देवाची वाट सासणाच्या जिविता कडेन आमकां व्हरता, पूण संवसाराची वाट आमकां गोठणा कडेन व्हरता. देवाचो विचून काडलेलो मनीस देवाचे वाटेन चलता, पूण देवान विचून काडूंक नासलेलो मनीस गोठणा कडेन वेता. ताजी वाट मरणाची पावलां मारतात. खरेंच आयज जायते लोकांक खबर ना नीट वाट खंयची, सारकी वाट खंयची, सर्गेची वाट खंयची आनी जिवंत आनी खऱ्या देवाची वाट खंयची. मनीस म्हणटा आपूण भावार्थी, आपूण देवाची खुशी करता, आपूण देवाची येवजण पूर्ण करता. आपल्या शिवाय देवभक्ती आनी कोणूच ना. पूण आयज तो दुखान जियेता, त्रासान जियेता, संकश्टान जियेता. ताजेर आयलोलें दूख आनी त्रास खूब आसा, तरी पूण तो जिवंत आनी खऱ्या देवाक उलो मारूंक पळयना. जर अशें जालें तर ताच्या जिवितांत केन्ना तरी शांती येवंक पावतली अशें तुमकां दिसता? मोगाळ भावंडांनो, खरेंच खुद दोनी जेजू क्रिस्त सर्ग सांडून ह्या संवसारांत आयलो फकत तुका शांती दिवच्या पासत, तुका जिवीत दिवच्या पासत. आयज आमी ह्या उतरांचेर नियाळ करुया. एक देव जावन मनशा पासत मरूंक ह्या संवसारांत तयार आसा, पूण आयज तुजीं वायट कर्मां तूं सोडूंक तयार ना. खूब दुखाची गजाल. मोगाळ भावंडांनो, खरेंच आयज तुयी दुखान आसा, त्रासान आसा. तुजी जायती मागणी आसतली. कितें करचें तुका सोजमना जायत. आयजूच ती मागणी तूं बरय आनी म्हाका कळय. हांव तुजे पासत विनंती करूंक शकतलों. तर ही कार्यावळ मोगाळ भावंडांनो हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.